वास्कोच्या मेनू गॅरेजीक सकाळी 11:00 सुमाराक उजो लागून 2 फोर व्हिलरी, 1 दुचाकी आणि गॅरेजीतले सामान जळले. मेळिल्ले माहिती प्रमाण गॅरेजीन वेल्डिंगेचे काम चालू असताना एक किटाळ उसळून पेट्रोलान पडल्या कारणान हो उजो लागलो. उपरांत फायर ब्रिगेड थंय येऊन हो सगळो उजो पालयलो. या घटनेन सुमार 4 लाखांचे लुकसान झालं असे पोलिसांनी सांगले. माझी घरात माझी फॅमिलीची आखी गाडी, माझ्या आखे नेबरहूड आले, व्हडली व्हडली सगळी गाडी पार्किंग आसा. धावन धावन सगळी शेजाऱ्यांनी तेंक हेल्प केलो आणि थँक्स टू द फायर ब्रिगेड ऑफिसर ही रिच्ड ऑन टायम अँड एवरीथिंग वॉज सेफ अँड इवन फॉर द पोलीस डिपार्टमेंट हू केम ऑन टायम. नाजाल्यार युनो कितली लोकां मार बसता आसलो. आयज येदे व्हडली घर मिनू गॅरेज म्हूण फामाद आदली तेंपार, पूण सारकें हें इल्लिगल, हें चलता तें इल्लिगल. पूण तो मनीस कोण गॅरेज चलयता एकदम बरो मनीस, कोणाचे वाटेर तिटेक वचपाचो न्हू. पूण जें काम कितें करतालो तो स्पार्क जालो, गाडयेनूच स्पार्क जावन सगळ्याक उजो पेटोवन आख्खें हें मॅस जावन पडलें. सो हांव मागतां जे कोण ओनर आहा मेरी डायस तेन फुडाकार घेवचो आनी एक गॅरेज बंद करची, कित्याक फाल्यां आमच्या वाड्यार कितें आनी वायट जावंक शकता. आयज आख्खो लोक भिला, सगळे वाड्यार आमची पार्किंग पासून हें ना, प्लेस ना. हिंगा सगळे वयता थंय बिल्डिंगां घरां भुरग्यांक घेवपाक ग्रावंड ना, सगळे मॅस जावन आतां आंटीन फुडाकार घेवन ही गॅरेज बंद करचे. इट इज अ डिस्टर्बन्स फॉर द पीपल ऑल्सो फॉर स्टेईंग इन दीस रेजिडंस. आमकां 10 मिनटान कॉल येयले की गाडयेक उजो पेटला म्हणून. इमिजिएटली आमी पावले उपरांत इज अ मेजर, 2 गाडयेक उजो पेटलेलो. कुशीक घर आहा पळय त्या घराकूय उजो पेटलो, इज अ मेजर एक्चुली. इमिजिएटली आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी हांवें इमिजिएटली आमच्या फायर स्टेशनाक फोन करून आनी एक गाडी इमिजिएटली स्टार्ट करच्या पयलीं मागयली, कित्याक इज अ मेजर. आनी आमी फायर फायटींग करता करता एक गाडी सोंपली, इमिजिएटली दुसरी गाडी आमची पावली आनी आमी ते घराक वाचूंक पावले कंप्लिटली. आनी उजो लागपाचो कारण की मॅकानिकाक विचारलो, मॅकानीक म्हणलो वेल्डिंग करतालो, तेजे ते फ्लेम गेली आनी थंय पेट्रोल लिकेज आसले सिटाक उजो पेट्रोल, आनी आमी कंप्लिटली वाचयली आनी 2 गाडी आमी यूज केली. गोटीवी खातीर सिद्धया हिरेमठ. पश्चिम बायपास रस्त्याची समस्या परत एक फाट उत्पन्न झाल्यान साश्टू तालुक्यातल्या लोकांमध्ये राग उत्पन्न झाला. गोय सरकार जबरदस्तीन ह्या रस्त्याचे बांधकाम करता असो आरोप पर्यावरण मोगी अभिजीत प्रभू देसाय हाणी केला. ह्या रस्त्याक लागून पर्यावरणाक खूप मोठो धोका निर्माण जातलो, तशेंच लोकांची शेतां नांव जावन वयतली. ह्या रस्त्याची आमकां कसलीच गरज ना आनी हाका लागून सरकारान ह्या रस्त्याचे बांधकाम बंद करून हे वाठार पयली असले तशें करचे अशी मागणी तांणी केल्या. हे जे नॅशनल हायवेचे काम चालू आसा साश्टी तालुक्यान, हे सामके सबंद साश्टी तालुक्याक येदो व्हडलो हे एक थ्रेट की साश्टी तालुक्यांनी उरपाचो ना. आनी हें हांव तुमकां एक्सप्लेन करता कशें. पयली गजाल म्हळ्यार साल न्हंय आसा ती साश्टीची लायफ लायन. साल न्हंय सारकी उरल्यारूच साश्टीचो तालुका बरो उरतलो. आतां जें काम नॅशनल हायवे लागून चालू आसा वेर्णा नुवे सेरावली बाणावले नावेली आनी हे सगळे गांवांतल्यान जो रस्त्याचो काम चालू आसा हो एक व्हडलो धोको आखे गोंय फक्त साश्टीक न्हू गोंयाक, कित्याक ह्या साल न्हंयेचे जे फ्लड प्लेन्स आसात जे जाग्यार हुंवाराचें उदक येतात तातूंतल्यान हो 40 मिटर 45 मिटर ब्रॉड रस्तो जो करतात तो सगळे चारी सायडीन जीं घरां आसात गांव आसात तांकां हुंवारांत हाडून लोकांक सगळ्यांक डिस्प्लेस करतलो नंबर वन. दुसरी गजाल म्हणटा ती जे आमचे उदकाचे मेन सोर्सीस आसा रुमडे तळें सायपे तळें, जी तळीं इंटरनॅशनली प्रोटेक्टेड आसात कित्याक जायते भशेन शेवणी भायल्यान येता भायले गांवच्यान ह्या तळ्यांनी, ते तळ्या मदल्यान हो रस्तो वता म्हळ्यार आमचे उदकाचे जे सोर्सीस आसात तांकां काबार करता हो रस्तो पयलीं. सो उदक आमकां आसपाना, हुंवारांत आमी मरतले. आनी तिसरी गजाल म्हणटा ती साश्टीची हे मेन शेतां सगळीं लो लायंग पॅडी फील्ड जी आमचे साश्टीचे लोकांचे पोट जाता ते सगळे हो रस्तो काबार करतलो. फक्त रस्त्या एक्विजिशनां सकयल वता तितलींच शेतां काबार जायनात, कित्याक बाजूची जी शेतां उरतात तातूंतय रोवपाक मेळना, कित्याक उदकाचो लेवल वयर येता आनी शेतां पावसान कुसून काबार जातात.
सो ती सगळीं शेतां आमची एकू टायमार हो रस्तो काबार करतलो. सो हो रस्तो सामको एंटी गोवा आनी हो रस्तो साश्टीक काबार करपा खातीर करतात. आनी आमची एकूच मागणी आसा की हो रस्तो बंद करचो आनी आमची जी फ्लड प्लेन्स आसात, आमची शेतां आसात, आमची तळी आसात, ती परती आशिल्ली तशी करची इमिजिएटली. आनी आमी करनात जाल्यार फाल्यां आमच्या भुरग्यांक हे करपाकूच पडटलें आनी हे हातूंत मातसो सुद्दां दुबाव ना. प्रॉब्लम असो आसा की हो मोपा एक्सप्रेस वे, हो एक्सप्रेस वे वॉज नॉर्थ काणकोण टू पेडणे साउथ पर्यंत हो रस्तो वता, पूण हे लोकांक फटयता. तेणें कितें केल्या, इआयए करपाक पडटा, एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट एसेसमेंट करूंक पडटा म्हणून ह्या रस्त्याचे कुडके केल्या. आनी ह्या रस्त्याक ते वेस्टर्न एक्सप्रेस बायपास म्हणटा, एक्च्युली हो बायपास न्ही, हो एक्सप्रेस वे, कळ्ळें तुका. आमकां फटयतात. आतां इस्टर्न एक्सप्रेस आसा तो अर्दो उडयला ताणें, कित्याक हो कंप्लीट करपाक जाय. हो कंप्लीट करतकूच मागीर तांकां गोंय विकपाक मेळटलें. काणकोणा बी जायत्यो प्रॉपर्टी आसा, मोपा प्रॉपर्टी आसा. सो हो रस्तो करतकूच आख्खें गोंय विकतलें, हांगा मागीर सगळ्याक डॅवलॉपमेंट करतलें आनी सगळ्याक गोंय विकपाक काडलां ताणें. त्या खातीर आमी आडायलें, ह्या रस्त्याक क्लियरन्स ना, सगळीं इल्लिगल चलता. हो रस्तो थोडोच एक्वायर जाल्लो आसा, थोडोच, बाकीचो एक्वायर सुद्दां जावं ना. आनी एक्वायर सुद्दां जावन आसतना पेपरार पयर एक्विजिशनाक हें घातलां, नोटीस घातल्या सेक्शन 4. सो इतली फटींगपणां चल्ल्यां, लोकांले जमनी हडप केल्या, लोकांक भिवयतात आनी हांगा सगळ्यो माती हाडून घातल्या आनी हें इल्लिगल चल्लां. आमी मिटींग घेतली पंचायत ऑफिसान, सगळे मिनिस्टर आशिल्लो, सगळे इंजिनियर PWDचे आयले आनी आमी लिस्ट ऑफ डॉक्युमेंट तांकां दिलें, बाबा हे डॉक्युमेंट्स आमकां दाखय. पयल्या तांचे कडेन डॉक्युमेंट सुद्दां दाखोवपाक आनी ते दाखयतात तो 60 मिटर रोड जंय लोकांनी घरां सुद्दां वतात हांगा मोडून. सो इतलें इल्लिगेलिटी आसा जाल्यार हो रस्तो आमी कित्याक जाय आमकां? आमकां गरजूच ना हो रस्त्याची. 60 मिटर रोड मरे हो जालो, एक हायवे हें जालो मरे, रनवे जालो विमान. ब्युरो रिपोर्ट, गो TV. कुडचड्या बेशेस पार्किंगेक लागून हांगसरले लोक त्रस्त जाल्यात. गाडयो पार्क करपाक सुवात आसा पूण लोक सारक्यो गाडयो रितीन पार्क करिनात. रस्त्यार बेशिस्तपणान गाडयो उब्यो करतात. येरादारी करता आसतना लोकांक हेचो खूब त्रास जाता. येरादारी पुलीस लेगीत हेचेर कांय उपाय काडिनात. आमदारान जाता तितल्या बेगीन ह्या पार्किंगेच्या समस्येचेर तोडको काडपाची मागणी हांगसरल्या लोकांनी केल्या. आतां कुडचड्यार जें पार्किंग जें आसा तेचो इतलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा की आमी सदांच गाडी घेवन येवपी. आमी येयले म्हणटकीर आमकां कितें आसा की गाडी दिसभर रावपाक गरज ना, सामान घेतले गेले. पूण एकय कडेन पार्किंग करपाक मेळना, खंय तरी पयस पार्किंग करचें पडटा आनी येवन सामान घेवचें पडटा आनी सामान ते ओडीत थंय व्हरचें पडटा. काबराल बाबा रेल्वे खातीर जे दिसभर गाडी उरताल्यो तेच्या खातीर सेपरेट पार्किंग केलें, पूण तरी आसतना परत तोच हें. आनी आयज काल जे शॉपवाले जे आसा तेंचे शॉप जी आसा थंय पार्किंग फुडें आसता, थंय पार्किंग फुडें आसता दिसभर गाडी ते थंय आमकां पार्कच करपाक मेळना. तेन्ना हो मोठ्यांतलो मोठो पार्किंग जो आसा कुडचड्यार, कुडचड्यार जागोच ना, पूण तरी आसतना पार्किंग जर शिस्तीन केलें जाल्यार तें बेस बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक जागो भरपूर आसा पूण बेशिस्त पार्किंग जाल्लें आसा आनी तेजेर लक्ष हाडपाक जाय. कित्याक आतां परत एकदां काबराल बाबा निवडून येल्ले आसा आनी ते जरूर करतले, हातूंत दुबाव ना. तरी आसतना लोकांक रिलीफ मेळपा खातीर 2-व्हिलर्स पार्किंग करपाक मेळना. आयतारची तर गाडी चलोवपाकच मेळना. आयतारची इतले त्रास जातात की कशेच पद्दतीन शॉपिंग करपाक मेळना. बायल भुरग्यांक जर घेवन येतलो बाजारांत जाल्यार त्या पद्दतीन मार्केटींग करपाक मेळना. सामान पयस व्हर नाका जाता सामान व्हरता म्हळ्यार. समजा तांदळाची पिशवी जर घेतलें हांवें जाल्यार ती थंयच्यान बाजारांत सगळीं शॉपां, पूण ती गाडये कडेन व्हरता म्हळ्यार इतले त्रास जाता की नाका शेवट जाता. आयज कुडचड्या भितर पार्किंग हो सारको मेजर प्रॉब्लम जाल्लो आसा. एवरी डे एकच वाडत आहे आनी पार्किंग हें लेस जायत आसा. लोक खंय पार्क करता? मदें ट्रॅफीक पुलिसान बरो मॅनेजमेंट केल्लो, सारकें पार्किंग करून सारकें तें रावन सारकें जातालें. आयज वेहिकलूय वाडलें आनी पार्किंग लेस जाल्ले कारणान पुलीस उबे आहाय, ट्रॅफीक पुलीस उबे आहाय, तेंचे मुखार येताय आनी गाडी नो पार्किंगाचे दवरताय आनी कित्याक दवरताय आनी पुलीस हॅल्पलेस जाता. कित्याक सारकें प्रोविजन ना पार्किंगाक, डिसिप्लीन ना. गाडी खंय पार्क करताय, कोणाच्या मुखार पार्क करताय? वेहिकल एक आसा तेच हाडून दुसरे वेहिकल तेच फाटल्यान लायताय, तेका काडपाक त्रास जाता. हेच करून सारको मिसमॅनेजमेंट जाल्लो आसा ट्रॅफिका बद्दल. तरी पूण एक रोड ट्रॅफीक डिसिप्लीन हाडपाक पुलिसांनी मातशें एफर्ट घालपाक जो रावपाक जो आनी लोकांक मातशें गायड करपाक जाय. जे नो पार्किंगाचे दवरता, गाडी कशी कशी दवरताय तेंकां सांगपाक जाय. गाडी कशी घेतना तेंच्या लोकांच्या भितर मातशें भिरांत येवपाक जाय आनी डिसिप्लीन येवपाक जाय. सो पुलिसांक हितून
मेजर रोल प्ले करपा जाय। ब्युरो रिपोर्ट गो टीवी।